आमच्या गोंयांत सांत आंतोनीचें देवस्थान सगळ्या गांवांनी आसा. अदीक करून हांव देवसुवा चिंचिनीचो आनी म्हज्या गांवांत तें व्हड देवस्थान देवशीच्या कपेलान सांत आंतोनीक आमी मंगळाराच्या मंगळाराक व्हड व्हड संख्येन लोक येता आनी जायते देवा लागीं सांत आंतोनीच्या मजतीन मागता. तशें शिवोली आहा सांत आंतोनीचें देवस्थान आनी हांगासरूय सांत आंतोनीचें देवस्थान आमच्या लोकांक आसलें. आमचे लागीं इगोर्जेन सांत आंतोनीचो एक स्टॅच्यू आसा आनी ह्या बोनान जेन्ना ह्या वर्साक सांत आंतोनीचें फेस्त केलें आमी 13 तारखेर, तेन्ना हांवें एक वस्तोरीक उलोवलें कित्याक ती वेरोडाची इगोर्ज सांत आंतोनीक भेटयलेली आहा. म्हणटच वेड्डेचे वस्तोरीक म्हणलें बाया तुज्या पुतांक सांग आमी आमचे इगोर्जेन भायर सांत आंतोनीक घालुया, एक बरें ताका स्थान तयार करुया आनी घालुया. तेणें रोखडेंच वय म्हणलें आनी ताच्या चेड्याकूय त्या दिसाक एक धाकटी मिलाद कशी जाली. तो अमेरिकाक आसा आनी थंय गोंयच्या क्रिस्तांवांनी सांत आंतोनीचें फेस्त केलें आनी सांत आंतोनीचें फेस्त करता तेन्ना एकामेकाक धाकटुलो स्टॅच्यू ते ऑर्गनायझर दिताले. हो भुरगो रावलो लायनीक स्टॅच्यू घेवपाक धाकटुलो आपल्या रुमान दवरून, पूण कितें जालें स्टॅच्यू काबार जालें आनी निराशी जावन तो भुरगो पोत्तो येतालो आनी पोत्तो येताना कोण एक दादलो धांवन आयलो आनी ताच्या हातान स्टॅच्यू घातलो. आनी त्याच दिसाक हांवें ताचे आवयक म्हणलेलें पुता लागीं माग सकाळीं आनी अमेरिकाक दीस जाता म्हळ्यार वगत जाता, हें सकाळीं 7 फेस्त केलें आनी ते उपरांत हांवें ताका म्हणलें आनी तें तिच्या मनान गेलें आनी आपल्या चेड्याकूय अशें घडलें आनी ह्या पासत तांणी बरोच देसपेस करून बरो सांत आंतोनीक दवरपाचो जागो तयार केलो. तुमी पळयतलीं हें पयलेच फावट आमच्या गोंयांत आसतलें हें कोरियन मॅटिरियल आनी तें 3D कार्विंग करून करपाची ट्राय करून तें आमी केलें. हो आख्खो डिजायन हेक्झागोनल 6 कुणशांचें कपेल आनी हें करून म्हजो इश्ट आहा ताका हांवें सांगलें तूं मातसो कर हे भाशेन आनी मागीर तो इंटिरियर डिजायनर सो ताणें पयलेच फावट असलें कितें की आउटडोर केलें आनी आमच्या लोकांक तें एकदम मानवलें आनी हातांत आमी फाल्यां मंगळार आमी मागणें करतलें इगोर्जेन आनी कोणाक पर्सनली येवन मागणें करूंक जाय हांगा तांच्यान करूं येता. हांगासर जायतो लोक येता, आमच्या भारतांतलो लोक चुकोन हांगा पावता. भाग्योन फ्रांसीस शावेराची इग्रोज सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च मारतात, गुगल करतात आनी गुगल तांकां हाडटा हांगासर आनी ह्या खातीर आमचें हें आदरा आमी कोत्ता मातशें सोबीत सो दॅट सगळे लोकांक ती भायलीं खरें म्हणल्यार सान फ्रांसिस्काक सोदपाची ओल्ड गोवा वचोंक सोदतालीं ती चुकोन हांगा पावतात आनी ह्या पासत ती मागीर हांगा येवन मागणें करता तेन्नाय उबी रावता थंयसर एक फोटो काडटा. सो तांकां आमी ओल्ड गोवा चुकलीं हांगा पावलीं मातशें निर्शेना जावन आमी हें वातावरण केलें हांगासर. तेच बरोबर आमच्या लोकांक ही भक्ती आहा मागणें करपाक सांत आंतोन आमकां पावता, आमच्या सपोर्टान आदार करता, सांडलेल्यो वस्तू परत्यो दिता, तुटलेले संबंद नव्यान घडटा, अशें जायतें बरें सांत आंतोनी वरवीं येता. आनी ह्या पासत हांव ल्हान आसतना जें मागणें सांत आंतोनी करतालीं तें आजून करतात देवशोवा म्हज्या गांवांत. तेंच मागणें हाडून हांव मिसा उपरांत आमच्या लोकां बरोबर करूंक सोदतां. म्हणटच जें मागणें म्हणून हांव व्हडलो जालो तेंच मागणें मंगळाराच्या मंगळारा देवसा चलतातूच हांगासरूय आमच्या लोकांक सांगता भाग्योन आंतोनीक उलो मारून आमचे पासत मागूंक आमच्या लोकां पासत मागूंक येवजण जाल्या आनी हे भाशेन हो बरो स्टॅच्यू आमकां दिलो. हो जागो तयार करपी आमचे इश्ट तेच बरोबर डोनेट करपी आमची एक फामील बोरेची आमचे तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी ताचे वरवीं आमच्या बोरेच्या गांवांत सगळ्यांक
क्रिस्तांव हिंदू सगळीं आमची भाव भयणां. फातिमा गोमीस आनी कोण? फातिमा गोमीस आनी जुजे गोमीस घोव आनी